नमस्कार येवकार गोवा टुडे साहिल नार्वेकरांचो येवकार सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स brought to you by पंचामृता. म्हापशा कुचेले मारना रस्त्यार सेल्फ एक्सिडेंट एकलो सोंपलो. फोंडकूल चुकयतना राखणे वंटीक धपको. देव सोडो धारबांदोड्या ट्रक आनी टू व्हिलरी मदीं अपघात, एकल्याक मरण. बिट्स पिलानी कॅम्पसांत घडपी मरणाचे घडणुके विशीं चवकशी करपाक SIT जाय. विरोधकांची मागणी. मुख्यमंत्री म्हणटा जिल्लोधिकारी चवकशी करता, रिपोर्ट मागला. कुजिराचे डॉक्टर KB हेगडेवार हायस्कुलाचो हेडमास्टर विलास सातरकाराक अंदू शिक्षक दिसा राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे हस्तुकी भोवमान. मुख्यमंत्र्यान भेटयले वशिष्ठ गुरू पुरस्कार. केंद्र सरकाराच्या ऑनलायन गेमिंग प्रमोशन आणि रेग्युलेशन कायदो 2025 आव्हान दिवपी याचिका सुप्रीम कोर्टात दाखल. देशभराच्या हायकोर्टांनी आव्हान दिवपी याचिका सुनावणी सोमारा. पिवपा उदकाची जितले युनिट पडटा तितलेच बील दिवपाचो पिवपा उदका खात्याचो निर्णय. ह्या पयलीं सगळ्यांक 16 युनिटा वयल्यान करताले बिलिंग. आता जितले उदक वापरतलो तितले बील. गोंयांत आता एक्सरे स्क्रिनिंगा खातीर AI सिस्टम. काळजाचो आताकाच्या पेशंटाक घरा कडेन उपचार. कॅन्सर हॉस्पिटलाची स्थापणूक. भलायकी मंत्री विश्वजिताची घोशणा. आणि हांव गोंयचो मुख्यमंत्री जालो जाल्यार गोंयांत कोळशाची येरादारी पुरायपणान करतलो बंद. फुडले सरकार कोळसो विरोधी आसपाक जाय. आमदार विजय S. उलवप. म्हापशा कुचेले मारना हांगा सेल्फ एक्सिडेंटान एकलो आगताक सोंपलो. रस्त्यावेली फोंडकुला चुकयतना स्कूटरीचो ताबो सुटलो आनी रस्ते कुशीक राखणे वंटी आनी झाडाक गाडी मोखली. सोंपला तो 25 वर्सांचो समर नायक पुण्याचो. देवसोड धारबांदोड्याच्या ट्रक आनी टू व्हिलरी मदीं एक्सिडेंट जाला. अपघातांत एकलो सोंपलो, एकलो गंभीर जखमी. आयज सकाळीं फातोडेर शुक्रार सादारण 1 सुमार सेल्फ एक्सिडेंट जालो. हो सेल्फ एक्सिडेंट शिवलच्यान एक यूथ शिवलच्यान म्हापशे सायडीक येतालो आनी तेच्या गाडी वयलो कंट्रोल गेलो. कुचेले हांगासर मारनाच्या रोडार कुचेले हांगा कंट्रोल गेलो आनी तेणें ब्युटनी वॉल आनी झाड हेचेर तेची धक्को मारलो आनी ह्या हेतून तो सोंपलो. 25 वर्सांचो हो नेटिव्ह ऑफ कारवारचो भुरगो आनी तो टू व्हिलरीन शिवलच्यान म्हापशे सायडीक येतालो. फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन आसा तें म्हापसा पुलीस करतात. दिवस वाडत धारबांदोड्या ट्रक आनी टू व्हिलरा मदीं जाल्ल्या अपघातांत पिलन रायडर 21 वर्सांचो तुषार नायक स्पॉटार सोंपलो जाल्यार रायडर अभिषेक गांवकार गंभीर आसा. ताचेर GMCत उपचार चल्ल्यात. रस्तो आहा हो धारबांदोडा वागोण वचपी रस्तो आनी हांगा देवसोडो म्हणटा ह्या रस्त्यार एक 12 वरांचेर हांगासर एक अपघात जालो आनी अपघातांत तुषार नायक हो जो पिलियन रायडर आशिल्लो मोटरसायकलीचेर तेका मार लागलेल्या कारणान तेका हॉस्पिटलान व्हरतात तेन्ना तेका ब्रॉड डेड डिक्लेअर केल्लो आसा. त्याच प्रमाणे जो दुसरो आहा तेजो वांगडी गांवकार म्हणून तेका जो भुरगो आहा हे दोगूय 21 वयाचे. जो दुसरो आहा तेका GMCन सद्या शिफ्ट केल्लो आसा आनी तुमी पळयतात फाटल्यान जो NP ट्रक आहा आनी ह्या भोलताचेर हो अपघात आनी NP ट्रकाचो ड्रायव्हर जो आसा हो पळयलो आसा आनी सद्या फोंडाचे पुलीस जे आहा सद्या पंचनामा तेंचो चालू आसा आनी ह्या अपघातान जो तुषार जो नायक आहा हो रावपी किल्लपाल वाघोण किल्लपाल हो डेथ जाल्लो आसा. जाल्यार जो दुसरो आसा जो गाडी चलयतालो तो जावन आसा अभिषेक गांवकर. वय तेजे 20 वर्सां अशें म्हणटात.
बिट्स पिलानी कॅम्पसांत घडपी मरणाचे घडणुके विशीं चवकशी करपाक SIT जाय आमदार विजय सयत हेर विरोधकांची मागणी. थंयचो कुलगुरू बारीक बारीक कारणांक लागून पालकांक फोन करता भुरग्यांचेर दबाव म्हूण कांय पालक खंय सांगतात. विजय उलयलो. विरोधक प्रकरणाची खर चवकशी मागतात. मुख्यमंत्री म्हणटा जिल्लोधिकारी चवकशी करता. रिपोर्ट मागला. कारवाय जातली. बिट्स पिलानी कॅम्पसांत वर्सभरांत 5व्या भुरग्याक मरण आयलें. उपरांत विरोधकांचो सरकाराचेर फार. चवकशी करपाक SIT जाय आमदार विजया सयत हेर विरोधकांची मागणी. Bits Pilani, there should be an SIT into why students are dying. What is the role of the new vice chancellor? How the is the functioning? हांवें आयकलां त्या भशेन कितेंय मातशें चुकलें जाल्यार पेरेंटल इश्यूज जाता रोखडे आवय बापायक आपयतात. चड करून आउट स्टेशन भुरग्यांक अशें जर करपाक लागले आनी हें जर डिसिप्लीन हाडलें जाल्यार आयच्या जमान्यान हें डिसिप्लीन चलना. हाजेर एक मेंटल प्रेशर येता आनी मेंटल हेल्थ इज अ बिग इशू. येदे व्हडले टॅक्नोलॉजी इन्स्टिट्यूटान जर मेंटल हेल्थाक कन्सिडरेशन ना आनी 5 मनीस मरतात जाल्यार इट्स टायम टू रिव्यू वेदर दीस टायप ऑफ इन्स्टिट्यूशन्स आर गुड फॉर गोवा. मजगती मुख्यमंत्री म्हणटात जिल्लोधिकारी चवकशी करता. रिपोर्ट मागून घेता. कलेक्टराच्या अंडर कमिटी ऑलरेडी एस्टाब्लिश केल्या. अशा पद्दतीच्या एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूटांनी खंयसरूय जर अशे इन्सिडंट्स जाता आसत जाल्यार तेजी थॉरोली इन्क्वायरी करपाची थारायल्या आनी वॉटेवर आमकां मेजर ज्यो गजाली करपाक जाय आसत म्हणजे इन्स्टिट्यूशनाक इन्स्ट्रक्शन्स जरी दिवची पडली रिगार्डींग कावन्सिलींग रिगार्डींग बाकीच्या सगळ्या गजालीचे तर आमी पयलीं कलेक्टराच्या अंडर हे करून रिपोर्ट्स घेतले आनी ताज्या उपरांत तांकां जी फुडल्यो तांकां जे आमच्या डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन्स आसत किंवा गव्हर्मेंटाच्या वतीन आसत तांकां ज्यो गजाली ज्यो प्रिकॉशन्स तांच्यांनी घेवपाक जाय ते तांकां एडवायजरीज इश्यू करतात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. कुजिराच्या डॉक्टर KB हेगडेवार हायस्कुलाचो हेडमास्टर विलास सतरकाराक अंदू शिक्षक दिसा राष्ट्रीय शिक्षण पुरस्कार दिलो. सतरकाराच्या फुडारपणा हेडगेवार हायस्कुलांत सेगीत 16 वर्सां सावन 100% निकाल दिवपाची परंपरा कायम दवरल्या. दिल्लींत शुक्रारा ताचो राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या हस्तुके भोवमान जालो. मजगती मुख्यमंत्र्यान गोंयच्या शिक्षकांक वशिश्ठ गुरू पुरस्कार भेटोवन सन्मानीत केले. कुजिराच्या डॉक्टर KB हेडगेवार हायस्कुलाचो हेडमास्टर विलास सतरकाराक अंदू शिक्षक दिसा राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार दिलो. आमकां सायबर एड्युकेशन दिवप ही काळाची गरज आसा कारण जशे चेंजीस जाता त्या पद्दतीत तांकां त्या पद्दतीचें एड्युकेशन दिवपा खातीर सायबर एड्युकेशन दिवपाचें आमी ऑलरेडी सुरवात केला. वेगवेगळ्यो सायबर एड्युकेशन ट्रेनींग टायम टू टायम आमच्या सगळ्या स्कुलांनी आमी दिवपाक लागलेले आसा. NEP 2020च्या बाबतींत आमी NEP 2020 इम्प्लिमेंट करता आसतना पुराय देशात आमी सगळ्यांत पेक्षा फुडें आसा आनी 100% आमी तें पुराय करतले हाजी म्हाका खात्री आसा. म्हाका विश्वास आसा म्हज्या टिचरांचेर आनी पुराय मॅनेजमेंटाचेर की खूब बऱ्या पद्दतीन NEP इम्प्लिमेंट करता आसतना आमी पुराय देशात 1 नंबराचेर काम करपाक लागलेले आसा. आमी पळयता की काही बाबतींत आमी वेगवेगळ्या गजालींची अपेक्षा कारण गोंयांत जो मॉडेल ज्या पद्दतीत आसा म्हणजे गव्हर्मेंट एडेड आनी अनएडेड हायस्कुल्स ह्या 3 मॉडेलांतल्यान चलता. हांव पयलीं सहज बातमी पळयता आसतना हांवें मागीर डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन बाब झिंगडे हाका फोन केलो की जवळपास जितकी भुरगीं गव्हर्मेंट प्रायमरी शाळेंत शिकता ताच्या पेक्षा चड भुरगीं जी आसा ही आमच्या अनएडेड स्कुलांत शिकपाक लागलेली आसा. हांवें कित्याक काय म्हणून ताका विचारलें आनी एक्चुली न्यूज खरी काय म्हटली तर हय म्हणपाक लागलो. इट इज ऑलमोस्ट मोर दॅन म्हणजे 1300 समथींग स्कूल्स 1300 समथींग अनएडेड स्कूल्स आर देर. ओके 140 अनएडेड स्कूल बट आमची 700 स्कूल गव्हर्मेंट ताज्याय पेक्षा 140 स्कुलांनी भुरगीं चड आसा आनी लोक पेमेंट करून वचपाक लागलेले आसा. हांवें ताका मुद्दामून डिफरन्स कितें काय विचारलो. हांवें हें म्हाका सांगता आसतनाय बी खंयसरूच हांव म्हणजे मात सुद्दां म्हाका वायट दिसना किंवा हांव प्रेसा समोर उलयता आसतनाय बी हांवें हे इम्प्रुवायज करपा खातीर आमी कितें करपाक जाय हाजेर काम करचें पडटलें किंवा पेरंट जर अनएडेड हातूर घालता आनी गव्हर्मेंट हातूर घालिना आसत जाल्यार ताचो विचार सरकारान करचो पडटलो. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकार. केंद्र सरकारान हाडिल्ल्या ऑनलायन गेमिंग प्रमोशन आनी रेग्युलेशन कायदो 2025 आव्हान दिवपी याचिका सुप्रीम कोर्टान दाखल केल्या. सरकारान चालीक लायिल्ल्या ऑनलायन गेमिंगाचेर बंदी घालपी
कायद्यांत आव्हान दिवपी ही याचिका, देशांतल्या वेगवेगळ्या हायकोर्टांनी आव्हान दिवपी याचिका, एकूय निर्णय जावचो म्हूण प्रकरण सुप्रीम कोर्टात बेगोबेग सुनावणी घेवची म्हूण केंद्र सरकाराक मागला. सुनावणी सोमारा. पिवपा उदकाची जितले युनिट पडटा तितले बील दिवपाचो पिवपा उदका खात्याचो निर्णय. ह्या पयलीं खंय सगळ्यांत 16 युनिटाचेर बिलिंग सुरू करताले. बंद आशिल्ल्या नळांकूय 16 युनिटाचें बील भरचें पडटालें. आतां जितलें उदक वापरतले तितलेंच बील. मंत्री सुभाष फळदेसायान खात्याची जबाबदारी घेतल्या उपरांत हो म्हत्वाचो निर्णय. पिवपा उदकाची जितले युनिट पडटा तितलेंच बील दिवपाचो पिवपा उदका खात्याचो निर्णय. ह्या पयलीं खंय सगळ्यांक कमीत कमी 16 युनिटाचें बील भरचें पडटालें. हय, पयलीं हांवें म्हज्या एक सगळो रिव्यू घेतलो. म्हजे सगळे जे चीफ इंजिनियर आसा, मागीर सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर आसा, मागीर एक्झिक्युटीव इंजिनियर, एसिस्टंट इंजिनियर हांचो एक रिव्यू घेतलो आनी त्या रिव्यूवा भितर म्हाका कळ्ळें की एखादे वेळ उदक वापरना जाल्यार पसून मिनिमम तांकां पे करची पडटा आनी मिनिमम पे करप म्हणजेच एक 16 युनिट्साचे तांकां पे करचे पडटा. समज म्हजो एक फ्लॅट आसा शहरान भितर, हांव केन्नाय थंय वचत ना, म्हयन्यांतल्यान एक फावटी वता, क्लिनींग करता, येता, जाल्यार पसून ताका मिटर बसयलो जाल्यार ताका मिनिमम 16 युनिट हे चार्ज करताले आनी 16 युनिटच म्हणल्यार खूब कॉस्टली जाताले. आमी आतां कितें केलां की जितके तो वापरतात तितक्याचेरच बिलिंग करपाचें. मिटराचेर रिडींग आसता ताका मिनिमम म्हणटे काडून उडयलें. हाचो फायदो कितें जातलो की एखादे वेळ ते 16 युनिट आसात तातूंतले 4 युनिट वापरले 4 युनिटाचो कॉस्ट येतलो, 10 वापरल्या 10 येतलो. म्हणटकच मिनिमम आसा ते काडून उडयतकच फक्त एक मिटर रेंट पळया न्ही, ते मिटर रेंट प्लस चार्ज म्हणजे ताका वॉटर यूज इतलेच चार्ज जातले. सो बरो एक रिलीफ सगळ्याक मेळटलो. वापरनासतना जे पयशे सरकाराक भरचे पडटाले ते आतां भरचे पडचे ना. प्रुडंटा खातीर ओंकार फळारी. गोंयांत आतां एक्सरे स्क्रिनिंगा खातीर AI सिस्टम वापरतले. गोंयांत TB मुक्त करपाचो सरकाराचो हेत. स्ट्रेट केअर्स नवे पॉलिसी खाला स्ट्रोक येतल्या पेशंटांक तांच्या घरा कडेन उपचार मेळटलो. टाटा मेमोरियल सेंटराच्या जोडपालवान गोंयांत कॅन्सर हॉस्पिटल घालता म्हूण भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे उलयलो. पणजे रिवेरा रोटरी क्लबान रोटरी क्लब दोनापावला आनी रोटरी इंटरनॅशनल डिस्ट्रिक्ट्साच्या जोडपालवान भलायकी सेवा संचालनालयाक AI सिस्टम आशिल्लो अल्ट्रा पोर्टेबल डिजिटल एक्सरे सिस्टम हँडओव्हर केलो. रोटरी फाउंडेशन दिसा निमतान ह्या कार्यावळीचें आयोजन जालें. हे कार्यावळी वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन गोंयांत येतल्या उपक्रमां विशीं म्हायती दिली. We are also utilization of AI for screening of every X-ray that is taken, chest X-ray that takes place in Goa Medical College and the health services. So together the DHS and the private sector and Goa Medical College as the nodal agency and health services, which is playing a very important role with the new policy of state cares. So that even a stroke patient, I just want to share it with the Rotarians, that even if a stroke patient gets a stroke in his house and he is treated, but he cannot afford to come and take care at the hospital because he cannot afford the transportation cost, we are going to reach out to that particular patient. So these are the type of things that we are trying to do in the state of Goa. That we are in the process of setting up one of the state-of-art cancer hospitals along with Tata Memorial in the state of Goa, which is again being monitored by the Honorable Prime Minister of the country. Myself, I may not be a Rotarian, but I have donated the full IVF setup in Goa Medical College, where today people are getting free IVF treatments, and we have actually donated 66 successful cases in the last few months. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकार. हांव गोंयचो मुख्यमंत्री जालो जाल्यार गोंयांत कोळशाची येरादारी पुरायपणान बंद करतलो. फुडलें सरकार कोळसो विरोधी सरकार आसूंक जाय आनी हाचे विशयाचेर निवडणूक लडपाची म्हूण गोवा फॉरवर्डाचो सुप्रिमो आमदार विजय सरदेसाय उलयलो. कोळसो बंद करून दाखयता म्हणपाची कापस्ताद आसपाक जाय आनी अशा मनशाक लोकांनी निवडून हाडचो, नाजाल्यार एकमेकाक पोटां दाखोवप चालूच उरतलें म्हूण आमदार विजय सरदेसाय मुखार उलयलो. म्हजे पार्टीचो क्लियर स्टँड आहा की खंयच्या पक्षाक जर गट्स आसा, फाल्यां म्हाका चीफ मिनिस्टर केलो जाल्यार हांव तुजो कोल हँडलिंग बंद करता. बंदूच करून उडयना. खंयच्या मनशाक हें सांगपाची कापाजत आहा ना, ते सेंटरा कडेन आहा, हें ताजे कडेन आहा. अरे स्टेट आमची बंद करता आमी, फाल्यां लोक घालता आनी बंद करता. बोटूच येवपाक दिना. कोळसो गोंयांत हाडूंक आमी दिना, अदर दॅन वॉट इज लिस्ट रिक्वायर्ड फॉर सम गोवा कार्बन हे देप्याक बिप्याक इल्लें कितें म्हाका ते सोडून गरजूच ना कोळसो येवपाचो. कापाजदाद अशी जाय. नेक्स्ट गव्हर्मेंट जो येतलो
should be an anti-coal government. Clear की सरकार आमकां करूंक दी, आमी कोळसो बंद करतले. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. आयज ह्या चायेच्या स्वादान कितें तरी खास आसा. पळोवया जेवण कशें करता ते. बनी माझ्या खातीर चपाती भाजी. वनी म्हजे खातीर खास बासमती रायस. दोतोर सगळ्यांच्यो पसंतीची काळजी कशी दवरतली? म्हज्यो कांय मागण्यो आसात. एक दोतोराच्या नात्यान भलायकेची काळजी दवरप ही म्हजी जापसालदारकी आनी सून म्हणून कुटुंबियाचे मन जिखपून म्हजें कर्तव्य आसा. आनी हे सगळें शक्य जालां पंचामृताक लागून. भारताचे पयले फॉर्टिफायड तांदूळ आनी हांचे सगळे प्रोडक्ट जे जेवणातल्या पौष्टिक तत्वांचो उणाव भरता. आय सर्टिफाय वेर फूड इज फॉर्टिफायड. अनधिकृत इमारतींचेर वेळार एक्शन घेना जाल्यार पंचायती वांगड्यांचेर एक्शन घेतले म्हूण हायकोर्टाचे अर्द हरमला. बेकायदेशीर इमारतींच्या मालकांक कारणां दाखय नोटीसय इश्यू केल्यात, पूण अजून कांय सुनावण्यो पेंडींग आसात. 6 म्हयन्यां भितर पेंडींग उरिल्ल्या नोटीसांचेर फावो तो निर्णय घेवचो म्हूण हायकोर्टाची GCZMA आनी हरमलच्या पंचायतींक अर्द. हरमलांत आशिल्ल्या अनधिकृत आनी बेकायदेशीर इमारती विशीं हायकोर्टान स्वेच्छा दखल घेतल्या. हे फाटभुंयेर GCZMAन 217 बेकायदेशीर इमारतींच्या मालकांक कारणां दाखय नोटीस इश्यू केल्ली. हातूंतल्या 117 नोटीशींचेर एक्शन घेतल्या, पूण 100 अजून पेंडींग आसात. जाल्यार हरमलच्या पंचायतीन 208 बेकायदेशीर इमारती नोंद जाल्ल्यो. हातूंतल्या 149 इमारतींच्या मालकांक कारणां दाखय नोटीस इश्यू केल्ली. 128 बेकायदेशीर इमारती मोडच्यो म्हूण अर्दूय पास जाल्ली, पूण कांय केशींचे अपील अजून पेंडींग आसात. हाचे वेल्यान अधिकारी फाव ते रितीन काम करनात म्हूण कळून आयल्या उपरांत हायकोर्टान GCZMAक आनी पंचायतीक सगळ्या पेंडींग नोटीशींचेर थाराव घेवपाक 6 म्हयन्यांची मुजत दिल्या. हायकोर्टान पंचायतींच्या संचालकाक हाचेर खर नदरूय दवरपाक लायल्या. तशेंच कोर्टान ह्या अनधिकृत आनी बेकायदेशीर इमारती विशीं कांय थाराव पास केल्यात. इमारतींक व्याप्ती प्रमाणपत्र मेळसर उदकाचें वा विजाचें कायम कनेक्शन दिवचें न्हय. व्याप्ती प्रमाणपत्र नासतना राबितो करतल्यांक पंचायतीन NOC दिवची न्हय. बेकायदेशीर इमारती बेगोबेग मोडच्यो. सरकारान असल्या कार्यांक पाठिंबो दिवचो. खंयची पंचायत अनधिकृत आनी बेकायदेशीर इमारती आड एक्शन घेना जाल्यार पंचायतींच्या संचालकान असल्या वांगड्यांक पंचायतींतल्यान भायर रावचें म्हूण हायकोर्टान निर्णय घेतला. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार. आयज ईद ए मिलाह प्रशीत मोहम्मद हांची जयंती. मोहम्मद हो अल्लाचो निमणो पैगंबर. ताका ताच्या लोकांक आपलो संदेश दिवपाक धाडिल्लो. ताचो जन्म मक्का शारांत जालो. ताणें लोकांक बरे मनीस जावपाक, गरीब दुबळ्यांक मदत करपाक, संवसाराक शांतिकाय रावची अशें तरेन जायते उपदेश ताणें केले. देशा वांगडा गोंयभरांत मुस्लीम बांदवांनी ईद मनयलें. गोंयभर जुलूस. तैयब की आमद, ताहिर की आमद, आला की आमद, बाला की आमद, मौला की आमद, वाला की आमद. नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जुलूस-ए मुहम्मदी. आमचो जुलूस ईद मिलादुन नबी आमी ऑल ओवर वर्ल्ड हे आमी सेलिब्रेट करता. आयज आमचो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हांचो
बर्थडे आसा आनी तो आनी हो बर्थडे आमचे सगळे जितले ऑल ओवर वर्ल्डाक आमचे मुस्लिम समाज आहा ते सगळे सेलिब्रेट करता. कोंबा मडगावची आगळी वेगळी चवथ. 10वे दिसा गणपती पुजून 11वे दिसा विसर्जन करतात. 60 वर्सां आदी खंय भुरग्यांनी अशीच घरातली मूर्ती पुजेक लायिल्ली. करता करता आतां सगळो वाडो मेळून गणपतीची पुजा करतात. सत्यनारायणाची पुजा जाता. महाप्रसादाक गांव जमता. तशेंच खुबशे लोक आंगवणूय करतात. समयची वात पेटून अर्घ तुका ओपता देवा गणराया. समयची वात पेटून अर्घ तुका ओपता देवा गणराया. समयची वात पेटून अर्घ तुका ओपता देवा गणराया. आमच्या भुरग्यांनी म्हणून गेलो होतो. सगळी भुरगीं लावन हे करून मनवाचे हे केली पांचवीची. माझी बेस्ट मुक्ती पण गेले ते आम्ही दुसरी हाडली. ओके थोडे 10 जण एक झाले. माहिती करते ते व्हड जाले. ते आता सांगीत चड व्हड जाले. सगळे भुरगे सगळे गणपती प्रसाद घेतलो. दुसरे वर्सा आम्ही घरां पुजूंक म्हणून आमगे गणपती ना घरात. तर तो म्हणल्यार ना आपूण भायरच बसतलो राखणदार कसो. हय म्हणून तो भायरच आसा. हय घरां पुजूंक मेळना. आमी घरां पुजना आमगे ना. आतां आमचे थंय शेजरा बी आसा. म्हगेले मामे भावागे मामे मावाचो भावागे सो तांगे सगळ्यांगेर आसा. वाड्यार आसा पूण पुजतात ते. आणि सगळे मागीर हे आता गणपतीक जाता. तुम्ही त्यांना पुजपाक तुम्ही त्यांनाय आशिल्ली. हय त्यांना पुजूंक आशिल्ली पण ताणी हे केलें ना आमकां. देवान प्रसाद दिलो न्ही. आपूण म्हणाल भायरच रावतलो. 60 वर्सां पयलीं तेन्ना घरांनी पुजताले तुम्ही गणपती? ना आमगेर ना नाशिल्लो तेन्ना नाशिल्लो म्हणून आमी सगळे आमी घरान पुजता म्हणून. हय तो म्हणाला आपूण घरान येना हांगाच. अशें जालें. हय मागीर सत्यनारायणाची पुजा ती हे केली. ती मागीर घरान केली 1 वर्स. पावस पडलो म्हणून मागीर ती पावस पडटा म्हणटकच करूंक मेळना. मे म्हयन्यान करताली आमी ती करूंक मेळना जाली. मागीर आमी कितें केलें चवथी कडेन जाता. पयले दीस पुजा गणपती पुजा करप. म्हणटा आतां तेंच उरना. हे एक 20 वर्साक तें जालां मागीर. 20 वर्सां कितें जालें म्हणटा तुमी? 30 वर्सां पुजेचें म्हणटा. पुजेचें सुरू जालें. गोवा ऑटो शो 2025 घडोवन हाडपाक गोंय तयार. 26 सप्टेंबर ते 28 सप्टेंबर मेरेन कला अकादमी दर्या संगमाचेर जातलो. इलेक्ट्रीक मोबिलिटी, बायकिंग संस्कृताय, मोटारीचे तंत्रज्ञान, लेटस्ट इलेक्ट्रीक दुचाकी धरून 4 चाकीचे प्रदर्शन हांगा जातलें. रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्रालयान कार्यावळीक तेंको दिला.
बुलेटीन इतलेरूच सोंपता. हे बुलेटीन पळोवंक मेळटले प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, व्हॉट्सॲप, ट्विटर, फेसबुक, टाटा प्ले ॲप, जिओ टी ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही जे खातात ते तुमच्या भलायकीत दिसून येता. बाजारात जायती खोबरेलां मेळटात, मात पंचामृता कोल्ड प्रेस खोबरेल हे तुम्ही फारीक केल्ल्या पैशांचे मोल पुराय तरेन भरून काडटा. पचनक्रिया तशेंच आंगातली चरबी कमी करपा खातीर हे खोबरेल सामके उपायकारक. हातूंत आशिल्ले अँटीऑक्सिडंट तुमची एनर्जी बूस्ट करता. इतलेंच न्हय जाल्यार गोडेमूत नियंत्रणात हाडटा आनी न्यूरो डिजेनरेटिव्ह दुयेंसां वांगडा झूज दिवपाक मजत करता. पंचामृता कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल, घरा घरान पंचामृता हेल्थीफाय.